अशा आयकपाक येता की तुम्ही डेप्युटी सीएमाचो पोस्ट असो तुमकां मेळपाचो आसा अशें कितपत खरें? नाही पळय कशें हांवें काय खंयचीच गजाल हाजे पयलीं मागूं ना आतांय मागूं ना. पक्षान जी जबाबदारी दिता ती पूर्णपणे प्रामाणीकपणे करप. आणि हो विशय आसा न्ही गेल्या आमी कितलींच वर्सां 2005 पासून आमदार आसा. आमी 2 टर्म तर पूर्णपणे विरोधात. तुमची इच्छा आसा? नाही इच्छा अशी आसना. पक्षान जी जबाबदारी दिता ती करपाची. पक्षान जबाबदारी दिली जाल्यार तुम्ही एक्सेप्ट करता एज अ डेप्युटी सीएम यू आर एक्सेप्टिंग? या विशया संदर्भात जी आमचे डिस्कशन झाले ना कांयच जालें ना. त्यामुळे तो विषय पूण तुमचो आवडतो विषय म्हणजे खंयचो डिपार्टमेंट विच यू लायक? हांवें खंयचेच डिपार्टमेंट अशें आमकां दी अशें हांव केन्नाच मागूंक ना. पूण तुमचो आवडतो विषय? नाही आवडतो विषय जो आसा न्ही आवडतो विषय हांव वेगळ्या विशयां कडेन संबंदीत आसा. पूण ट्रायबल हे तुमचो एक गजाल कशें ट्रायबल ह्या सगळ्या मोमेंटांतल्यान वाडलो आसा. ट्रायबलाचे खाची खंय म्हाका खबर आसा एक आसा. हांव एज स्पोर्ट्स हाजे आदीं पयलीं हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो. हांव प्रत्यक्ष फिजिकल एज्युकेशन टीचर म्हणजे हांव फिल्डार मनीस आसा की अशें अनेक हांव शेतकरी हाजे कडेन शेती क्षेत्रामध्ये आसा न्ही प्रचंड मोठो बदल लावून. सो ट्रायबल आनी स्पोर्ट्स जे सद्या अवेलेबल आहा ते तरी तुमकां दिवचे? हांवें अमकेच म्हाका पोर्टफोलिओ दी अशें हांव सांगूं ना. म्हजे मध्ये हिंमत आसा कापास आसा की खंयचीय गजाल जर दिली बारीक मोठी गजाल सुद्दां दिली ताजें कशें सोने करप जें आसा न्ही हें हांवें हाजे पयलीं करून दाखयलां.